नमस्कार. आवड आणि आत्मविश्वास असल्यार खंयचीय गजाल कठीण ना. आणि आमच्या आवडीतल्या लोकांचे जिवीत सकारात्मक करचे होच आमचो ध्यास. देखून पलाश स्टुडिओज, नित्यानंद क्रिएशन्स आणि थिंक अँड इंक घेऊन आयला तुमचे मुखार सूत्र सप्तक. दी जर्नी ऑफ 1000 miles बिगिन्स विथ वन स्टेप. तुमचे विचार आणि आमची सृजनशीलताय होच आमचो ध्यास. पीए स्टुडिओज प्रत्येकाल्या कल्पनेक सत्यरूपात हाडपाचो ध्यास बाळगिता. पीए स्टुडिओजाच्या मुखेली पलाश अग्नी हांच्या फुडारपणान आमी सामाजीक जापसालदारकी आणि सकारात्मक विचार लोकांमेरेन पावयता. जेन्ना बरे विचारांचो विषय येता तेन्ना याद येता नित्या मामाली. स्मृतिशेष नित्यानंद नायक ही निखळ इश्टागतीची, सामाजिक लागणुकेची, पारिवारिक नाते संबंध जपपी एका आदर्श व्यक्तिमत्वाची देख आशिल्ली. नित्या मामाले हेच विचार लोकांमेरेन पावचे म्हूण एक ल्हानसो यत्न म्हणजे नित्यानंद क्रिएशन्स. नित्या म्हळ्यार फॉरएव्हर आणि अनंत म्हळ्यार एंडलेस. अशाच नित्य विचारांतल्यान घडटा तो कलाकार. आणि ह्याच कलाकारां खातीर उक्ती माची म्हळ्यार थिंक अँड इंक. विंगड विंगड कलाचित्रां तशेंच मनाक भावपी काव्यां थिंक अँड इंक आमचे मुखार हाडटा. आणि आयज ह्या 3 रत्नांतल्यान घडून आयिल्ल्या ह्या कार्यावळीक हांव तुमकां मना काळजांतल्यान येवकारता. गोंयच्या आघाडीच्या सूत्रसंचालकांच्या मार्गदर्शन लाभिल्ली सूत्र सप्तक ही सूत्रसंचालन कार्यशाळांची माळ खेरीतपणान निवेदना भितर फुडार करपी तरणाटे शिक्षक, कलाकार आणि विद्यार्थ्यांक दोळे मुखार दवरून घडून हाडिल्ली आसा. फाटले 3 कार्यशाळांनी आमकां तुमचो घसघसून प्रतिसाद मेळ्ळो. गोंयच्या सूत्र निवेदनाचे भीष्माचार्य डॉक्टर अजय वैद्य, उपरांत गोंयच्या आघाडीचे सूत्रसंचालक डॉक्टर पूर्णानंदचारी आणि भौभाषिक कार्यावळीच्या माचयेवयली सूत्रसंचालक संगीता अभ्यंकर हांचे अनमोल अशें मार्गदर्शन मनात दवरून आणि फुडाराक जावपी कार्यशाळांची उमळशीक बाळगून आयच्या कार्यावळीक आमी सुरवात करया. आयच्या आमच्या कार्यावळीक आमकां उलोवपी म्हूण लाभल्यात भौमानिस्ट डॉक्टर रुपाचारी. डॉक्टर रुपाचारी 1994 वर्सा सावन काणकोणच्या मल्लिकार्जुन महाविद्यालयात हिंदी विभागाच्या मुखेली म्हणून वावुरतात. ताणीन मृदुला गर्ग का कथा साहित्य आधुनिकता बोध के संबंध में ह्या विषयाचेर गोंय विद्यापीठात प्रबंध सादर करून डॉक्टरेट मेळयल्या. राष्ट्रीय पावंड्यावेल्या साबार नेमाळ्यांनी तांचे संशोधनात्मक पेपर छापून आयल्यात. साहित्य अकादमी खातीर ताणीन सिंधी कादंबरीचो कोंकणीत अणकार केला. भांगरभूंय आणि दैनिक वार्ता सारख्या दिसाळ्यांनी ताणें सूत्रसंचालन ह्या विशयाचेर विपुल अशें लेखन केलां. अभिनयाच्या मळार तांकां दूरदर्शन आणि स्पर्धात्मक रंगभुंयेर साबार इनामां फावो जाल्यात. फाटलीं 25 वर्सां सातत्यान निवेदनाच्या क्षेत्रांत ती वावुरतात. ह्या काळात प्रधानमंत्री, राष्ट्रपती, अतिमहनीय व्यक्ती, आंतरराष्ट्रीय पावंड्यावेल्या ज्येष्ठ कलाकारांच्या कार्यावळींनी ताणीं प्रभावीपणान सूत्रसंचालनाची जापसालदारकी सांबाळ्ळ्या. गोंयांत तशेंच भारतभरच्या साबार वाठारांनी ताणीन आपल्या रसाळ वाणीन आणि सहज शैलीन सूत्रसंचालना करतनाच आपली वेगळी अशी वळख घडयल्या. खरे तर अशाच तरेच्या सूत्रसंचालनाच्या कार्यशाळांची माळ डॉक्टर रुपाचारी हांच्या फुडारपणान मल्लिकार्जुन महाविद्यालयातूय बी घडून हाडिल्ली आमकां याद आसा. देखून साबार संस्थांनी त्यांच्या वावराची ही दाखल घेवन तांचो भोवमानूय केला. हांव डॉक्टर रुपाचारी हांचे लागीं मागता तांचे उलोवप सुरू करचें.
फाटली 25 वर्सां देव बरें करूं. वैदेही झारापकार सुंदर अशा उतरांनी तुवें कार्यक्रमाची सुरवात करून दिल्ली आसा. पलाशग्नी स्टुडिओज तशेंच नित्यानंद क्रिएशन्स आणि थिंक अँड इंक हांचे वतीन फाटले 3 दीस आमी सूत्र सप्तक ह्या माथाळ्या सकयल ऑनलायन कंपेरिंग वर्कशॉप आमी पळयतात आनी तातूंत आमी आज म्हणसर विचार आयकले डॉक्टर अजय वैद्य, डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी आनी संगीता अभ्यंकर हांचे. मुखावेल्या येवपी दिसांनी गोंयचे नामनेचे सूत्रसंचालक गोविंद भगत, अनंत अग्नी आणि त्याच प्रमाण पंकज नमशीकार हांचे बीन आमी विचार आयकतले. आज मुजरत म्हाका हो मान दिल्लो आसा आनी म्हाका सूत्रसंचालनातले अणभव काय अणभवातले सूत्रसंचालन ह्या माथाळ्या सकयल आयज म्हाका तुमच्या मेरेन पावपाचें आसा. म्हजे सबंद दर्शकांक हांव सगळ्यान पयलीं नमस्कार करतां आनी म्हज्या विशयाक हांव आरंभ करतां. फाटलीं 25 वर्सां सूत्रसंचालन ह्या मळाचेर सूत्रसंचालन हो एक ध्यास घेवन हांव वावरत आसा. अजुनूय बीन आनीकूय बऱ्या पद्दतीन आनी बऱ्या माचयेचेर त्याच प्रमाण बऱ्या दर्शकां म्हणसर सगळ्या म्हणसर पावोवपाची जे कितें बारीकशे गूण म्हज्या भितर आसा ते पावोवपाची एक इत्सा म्हाका आसाच आसा. फाटलीं 25 वर्सां अशें म्हणटा आसतना फाटल्या वर्सांनी ज्या मंचाचेर ज्या माचयेचेर हांवें सूत्रसंचालन केलें तातूंत खुबशेशे अणभव आयले. अणभवांची एक ल्हानसो असो पुंजो हांवें सूत्रसंचालन एक अणभव ह्या पुस्तकांनी बीन हांवें बरयल्लो आसा आनी तो लोकां म्हणसर पावयल्लोय बीन आसा. तरी आसतना आयज ह्या आमंत्रणाक पाळो दिवन आनीकूय अशे कांय अणभव जे म्हाका मेळ्ळे आनी अणभवांतल्यान कशें सूत्रसंचालन फुडें वचत रावलें हे तुमच्या म्हणसर हांव पावोवपाक सोदतां. खरें म्हळ्यार सूत्रसंचालन म्हणजे कितें हाजी म्हाका अजिबात वळख नाशिल्ली. सामकें ल्हान पिरायेचेर सूत्रसंचालन म्हणून सूत्रसंचालनाच्या नांवा सकयल हांवें मायक हातान घेतलो तेन्ना त्या मायका भितर म्हाका दिसता त्या मायका भितरूच हांवें दोळे घालून पळयले आनी सूत्रसंचालन म्हणटा तो कितें तरी प्रकार केल्लो आनी तेंय बीन कितें तर एका कागदाचेर बरयल्लें तें सूत्रसंचालन म्हणजे तें एक भाशण आनी तें केन्ना खंय रावपाक जाय, ताका खंय फूल स्टॉप आसा, खंय तरी ताका एक फ्लो येवपाक जाय, खंय तरी आवाज चडोवपाक जाय, खंय तरी आवाज सकयल देवपाक जाय, हाजें म्हाका कांयच सोयर सुतक नासतना ताजी कांयच गिन्यान नासतना तें एक सूत्रसंचालन केलें. पूण जशे दीस वचत रावले तशे सूत्रसंचालन आनी आवाज, सूत्रसंचालन आनी उच्चारण, सूत्रसंचालन आनी आयोजक, सूत्रसंचालन आनी भेस, सूत्रसंचालन आनी पूर्वतयारी, त्याच प्रमाण सूत्रसंचालन आनी स्क्रिप्ट, सूत्रसंचालन आनी माची, सूत्रसंचालन आनी वेगळे कार्यक्रम अशें कितें तरी येता की अशें कितें तरी तातूंत एक जोडून आसता हाचें गिन्यान, हाचे एक बारकावे जशी वर्सां गेलीं तशें म्हाका कळत रावलें, म्हाका ताजें गिन्यान मेळत रावलें. हांव आयिल्ले अणभव साबार आसतले. कितलेशेच कार्यक्रमाचें सूत्रसंचालन केलां, सूत्रनिवेदन केलां हांवें आनी कितलेशेच अणभव आसा. आतां सगळे जर अणभव जर सांगपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता 40 मिनटां म्हाका पावची ना. त्या खातीर सूत्रसंचालनाचे जे तत्वां आसात आनी त्या तत्वांक धरून जे म्हाका जे अणभव आयल्या आनी त्या अणभवांतल्यान मागीर हांवें कशें सुदारपाचो प्रयत्न केला हांगा फक्त तुस्त म्हाका सांगपाची ना, म्हजीच तोखणाय म्हाका करपाची ना. पूण सूत्रसंचालन करता आसतना कितें तरी चूक जाली आनी पयरूच तुमी व्याख्यानान आयकलें आसतलें डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी हांणी सांगलां तशें चूक एकदां कळ्ळी आनी चूक करप हें वायट न्ही, पूण जेन्ना ती चूक आमी परत करता ती चूक नासता आनी ताका त्या चुकीक माफी नासता. सो हांव सगळ्यान पयलीं एका मुद्द्याचेर येता, सूत्रसंचालक आनी आयोजक. सूत्रसंचालन करता आसतना कितलेशेच आयोजक, गोंयचे नामनेचे आयोजक, त्याच प्रमाण गोंया भायले आयोजक आनी कला आनी संस्कृतीक मळावेले कितलेशेच म्हणून आयोजक आसा ते सबंद आयोजकां कडेन सूत्रसंचालिका ह्या नात्यान म्हजी तांचे कडेन वळख जाली आनी हांवें सूत्रसंचालन केलें. काही अणभव तुमकां सांगता. एकदां अशें जालें की आमी धरून चलतात की आतां सूत्रसंचालन जेन्ना करतात आनी स्टेजीचेर जेन्ना लोक बशिल्लो आसता, आतां लोकांक जेन्ना आमी तांचे येवकार म्हणटात न्ही, कोण तरी कोणाचो येवकार करतलो, सादारण अशी कल्पना आमच्या भितर आसता की जो कोण कोणाक येवकार दिता तो फुलांत दितलो.
पूण मागीर मागीर फुलां दिवपाची पद्दत गेली आनी मागीर कितें काय म्हळ्यार फुलांच्यो कुंड्यो दिवपाच्यो जावं ल्हानशें अशें रोपटें दिवपाची पद्दत आयली. म्हणजे हें कितें जाता जेन्ना नवीच जेन्ना पद्दत जेन्ना आयली तेन्ना सहज तोंडान ती उतरां बशिल्लीं आसता की आतां आमी फुलां दिवन तांकां येवकार दितात. पूण खरें म्हणल्यार दिता कितें तर रोपटें दिता जावं एक बाबा रोप दिता जावं एक फुलां एक कुंडी दिता तें आमकां एक एकदां खबर नासता. म्हाका राजस्थानाक आसतना एक अणभव आयलो आनी तेन्नाच्यान तो हालींचो आसतलो पूण ताजे पयलीं बीन असो अणभव आयलो की बाबा येवकार दितना गुलाबाचें फूल दितलें काय फुलांचो तुरो दितलें काय आनी कितें फोटो देवाचो फोटो म्हणून दितलें हें बारकायेन पळोवप आनी मागीरूच आमच्या निवेदनाक म्हणजे ह्यो मागीर एड करपाच्यो आसता. खरें आमी येवकार म्हणून बरयतात. हांव तुमकां एक मजेशीर गजाल सांगता. राजस्थानाक हांवें सूत्रसंचालन करता आसतना थंय एका कार्यक्रमान 4-5 सूत्रसंचालनां थंय जालीं आनी एका कार्यक्रमाक देवळाचें सूत्रसंचालन कितें प्रोग्राम आशिल्लो आनी म्हज्या राज्याक तें खबरूच ना. हांवें तांकां विचारलें स्वागत वगैरे सब कुछ है ना. तांणी सांगलें हाँ स्वागत वगैरे सब कुछ है, सब तयारी हो चुकी है. आतां स्वागत करता आसतना येवकार करता आसतना ते कितें करतले हें म्हाकाय कांय खबर नाशिल्लें. फुलां तर खूब आसात, देवळाचो वाठार म्हणटा फुलां आसा. हांव धरूनच चल्लें की ती फुलांच आसतली म्हणून. पळयत जाल्यार तांणी कशें येवकार दिलो. तांणी दिल्ले देवळांतलो जो प्रसाद आसा येदे व्हडले व्हडले लाडू बुंदीचे लाडू ते प्रत्येकाच्या हातान दिल्ले आनी हांगा हांव मायकार सांगत रावलें की अभी इनका स्वागत हो रहा है, पुष्पगुच्छ से स्वागत हो रहा है आनी फुलांनी असो परमळ आनी ते मागीर कोणें तरी येवन म्हाका थंयच सांगलें फुलांनी येवकार दिनात. हें भोग जो पळय आमी भोग म्हणजे कितें की देवळान जेन्ना देवळाक थंय प्रसाद दिता ताका भोग म्हणटा तो दिवन म्हणजे आतां आमी पावन कार्याक फुडें हात घालतात अशे तरेन एक अणभव म्हाकाय म्हज्या वाट्याक आयिल्लो आसता. दुसरी एक गजाल आयोजकांचेर आनी एक कांय मुद्दे आसा ते हांव मागीर फुडें येता. वेळे भितर म्हाका सगळे जे कितें पॉयंट्स आसा तेय बीन कवर करपाक जाय. मायक जेन्ना आमी वापरतात तेन्ना मायक कसो कितें वापरप, कितलो लागीं दवरप, कितलो फुडें दवरप आनी मायकाच्या प्रमाण आपल्याचें आवाज नियंत्रण हाजेर तुमी विचार आयकलेच आसतले आवाज आनी उच्चारण. पण हांव अणभव सांगता. कुळें आमचो भांगराळें गोंय ही कार्यावळ आशिल्ली. आतां कुळेचो ग्रावंड भर इतलो लोक आशिल्लो आनी म्हज्या पद्दतीन हांवें सूत्रसंचालन करपाक सुरवात केली. तेन्ना मागीर म्हाका खंय तरी येवन सांगलें की इतल्या लेवलान वचूं नाका. एक्चुअली आवाज सगळ्या म्हणसर वतालो पूण इतल्या लेवलान नाका. ती आवाजाची पीच तुवें आनीक वाडोवपाक जाय. म्हणटकच प्रोग्रामाचें स्वरूप कार्यक्रमाचें स्वरूप पळोवनूच मायक हो बरोच आसतलो जावं मायक हो कितलोय बाबत सुद्दां आसूं पूण आपल्याचो आवाज आनी प्रोग्रामाचें स्वरूप लक्षांत दवरून आमी फुडें कशें उच्चारण म्हणटा आसतना आमी आवाजाची पातळी कशी कितें व्हरूंक जाय तें आमकां लक्षांत दवरूंक जाय. सुरश्री सारकिल्ले कार्यक्रम कला अकादमीन जातात, संगीत संमेलन जातात जावं आनी खंयचेय कार्यक्रमाचें स्वरूप आसता. एक एकदां अशें आसता कार्यक्रमान फक्त एक 10 लोक आसतात जावं 5 लोक आसता आनी एक एकदां कार्यक्रमान 60,000 लोक आसता. पूण 60,000 लोक आसा म्हणून व्हडल्यान ताटप ही गरज ना. कित्याक सगळ्या म्हणसर सगळे कडेन मायक सिस्टम आनी सावंड सिस्टम जर बऱ्या भशेन जर लायिल्ली आसा सगळ्या म्हणसर तुजो आवाज येता तेन्ना तें मागीर ताटेवप जाता. सो म्हाका एक अणभव आयिल्लो तो तुमकां सांगता हांव. मडगांवां बॉडी बिल्डींग चॅम्पियनशीप आनी कला अकादमीनी बीन इंटरनॅशनल बॉडी बिल्डींग चॅम्पियनशीप जाल्लें आनी जेन्ना तें बॉडी बिल्डींग चॅम्पियनशीप जालें तेन्ना म्हाका हो प्रकार वेगळोच आशिल्लो, कार्यक्रम वेगळोच आशिल्लो. सो हांवें म्हज्या पद्दतीन तें सूत्रसंचालन करपाक सुरवात केली. कोण तरी एकटो महाराष्ट्रांतलो काय म्हजी वळख ना तेंचे कडेन पूण ते आयले आनी तांणी म्हाका सांगलें मॅडम थोड़ा सा जोश मांगता है, जोश जाय. आता जोश म्हणजे कितें एक्चुअली म्हजो आवाज सगळे कडेन पावतालो, सबंद कला अकादमीन पावतालो. तर जोश म्हणजे कितें तर ते आवाजाचे जे पळय एक नियंत्रण आसता, आवाज म्हणसर जो एक पावोवपाचो आसता, आयकूंक येता पूण एक ती धार आसता, ती पातळी आसता, ती त्या पद्दतीन जेन्ना मागीर लेडीज एंड जेंटलमॅन अशें करून जेन्ना एक अडेचो असं म्हणना पूण एक ह्या प्रोग्रामांक अशे तरेन निवेदन जाय, अशे तरेन एक आपल्याचो आवाज तांचे कडेन पावपाक जाय अशें म्हणटा आसतना मागीर उलोवप जालें आनी लोकांची वाहवा मेळ्ळी. फुडलो हांव एक मुद्दो हांगा घेता जो आनी एक म्हाका अणभव सूत्रसंचालन आनी भेस म्हणटा आसतना एक वेगळोच अणभव म्हाका आयलो. फोंडेचें जें कला मंदीर आसा थंय खूब वर्सां फाटीं एक जवळ जवळ 17-18 वर्सां फाटीं एक कार्यावळ आशिल्ली
आनी तातून कितलेशेच पर राज्यांतले दुसऱ्या राज्यांतले बीन लोक आयले. तांची अशी एक इच्छा आशिल्ली की 2-3 दीस कार्यक्रम चल्ला, आतां तुमी एक त्या दिसा म्हणजे ज्या दिसा हो म्हाका जो अणभव आयलो त्या दिसा तुमी आसामांतलो त्या बायलांचो ड्रेस घालात, ती साडी न्हेसात आनी तुमी सूत्रसंचालन करचें. आतां आसामांतलो ड्रेस हो कसो आसता, कितें आसता, पळयल्लो फोटो पळयल्लो, पूण प्रत्यक्षान जेन्ना ते कपडे घाले आनी तांचे सगळे अलंकार घाले आनी जेन्ना स्टेजीर जेन्ना रावले तेन्ना हालचाल करपाक इतली डिफिकल्टी येवपाक लागली, इतले त्रास जावपाक लागले. आनी तातूंत करून तें सूत्रसंचालन कशें आशिल्लें की मदींच स्टेजींतल्यान यो, मदींच ह्या विंगेंतल्यान यो, दुसऱ्या विंगेंतल्यान यो. म्हणटकच एक सूत्रसंचालन करता आसतना म्हाका अशें सांगन दिसता तो भेस घालो आनी वायट अणभव आयला अशें म्हणना हांव, पूण खंयचोय आमकां जो सुटसुटीत आसा तोच भेस आमी वापरचो. एक एकदां अशें आसता दुसऱ्याक तो ड्रेस बरो दिसता आसत, दुसरो त्या ड्रेसान बरो सोंपेपणान वावुरता आसतलो आनी तोच हांवें घाल्यार म्हाकाय तशेंच जातलें अशें एक एकदां नासता, अशें एक एकदां जमना. त्या खातीर आपणेच आपल्या ड्रेसाची जो आपूण एक बऱ्या प्रोग्रामाक घालतलो ताजी एक रिहर्सल सुद्दां केल्यार जाता. पयलीं पळोवचो आमी आनी मागीरूच आमी कार्यक्रम करता आसतना तो भेस बाबा तो आपल्याक सुटसुटीतपणान जातलो. नाजाल्यार एक एकदां काही वेळा अशें आसता की आमी त्या कपड्यां कडेन लक्षूच दिना आनी त्या कपड्यांक लागून परत परत मागीर आमच्या कपड्यांचेर जावं म्हाका हें आंगाक जड जाता काय, हो आंगाक कशें त्रास जाता काय, आनी काही कडेन सूत्रसंचालनाचे एक डिस्ट्रॅक्शन म्हणटात तशें खंय तरी जो म्हाका अणभव आयला तो तुमच्या म्हणसर हांवें पावयला अशें आसूंक शकता. आनी एक अणभवांतलें सूत्रसंचालन म्हणटा आसतना आनी एक अणभव म्हाका याद जाता तो सांगता तुमकां स्क्रिप्टीक धरून. म्हाका बऱ्या वर्सां पयलीं एकट्यान सांगिल्लें की कितलेंय सूत्रसंचालन खंयचेंय आसूं पूण आपूण जे पळय मुद्दे उलयतलो कागदार बरयना जाल्यार सुद्दां जाता, पूण मुद्दे जे बरयतलो ते आमच्या तकलेन आमी घोळोवपाक जाय. मागीर तुज्या हातान कागद आसलें कितें नासलें कितें आनी सूत्रसंचालन म्हणटा आसतना आमी कितें फक्त कागद बरयलां तें वाचता, अक्षरान अक्षर वाचता अशें कांय जायना. म्हजो एक अणभव तुमकां सांगता. सुरश्रीचो कार्यक्रम आशिल्लो कला अकादमीन आनी पंडीत अजय पोहनकर ते येवपाचे आशिल्ले, तांची मैफल आशिल्ली आनी योगायोगान त्याच दिसा मोरजे सगळ्या नाट्य अभिनेत्री म्हणजे नाटकांनी जाणी काम केल्लें आसा पळय तांचो सत्कार जावपाचो आशिल्लो. आतां तेंय आमंत्रण त्याच दिसा आशिल्लें आनी होय प्रोग्राम त्याच दिसा म्हणजे ते 3 दिसाचो सुरश्री हो कार्यक्रम आशिल्लो. आतां म्हाका थंय वचूंक जाय आशिल्लें आनी हें तर आयत्या वेळार हांव नाही म्हणूंक शकना. म्हणटकच खंय तरी एक एडजस्टमेंट म्हणटा तशी करूंक जाय. ताच्या खातीर मोरजे वचप जालें. सकाळचें सत्र सोंपयलें आनी मागीर हांव मोरजे गेलें आनी मोरजेच्यान येवन मागीर म्हाका 6 वरांचेर पंडीत अजयजी हांची मैफल सुरू करपाची आशिल्ली. 5:30 कला अकादमीन पावतकूच आयोजकांनी म्हाका सांगलें की तुका मातशें थंय आपयलां एनावन्समेंटाचें जें कितें सांगतालें तें आपल्याक मातशें कळूंक जाय अशें पंडीतजीन सांगलां. थंय गेलें आनी जर तर बॅगान जर हात घालीत जाल्यार जी स्क्रिप्ट तांकां म्हणून जें कितें बरोवन दवरलेलें ती स्क्रिप्टूच ना. कितलो वेळ हात हेवटेन तेवटेन घोवन येता, स्क्रिप्टूच ना. आतां स्क्रिप्ट ना म्हणटकच तोंडार तर भंय असो जाता आनी आतां तांकां कितें सांगप. मानाचे ते गायक, येदे व्हडले गायक, इतले बुजुर्ग गायक आनी तांच्या मुखार आतां सांगप की मैफल सुरू करता आसतना की अर्दवर आसतना हांव बरोवन हाडटा म्हणून तशें जायना. म्हणजे म्हज्या तकलेन जें कितें पळय आशिल्लें पळय तें तांकां सांगलें तांकां आनी तांणी म्हणलें कितें उसमें ये और थोडा लिखना. तेंय बरोवन घेतलें आनी कार्यक्रमाक सुरवात आसतना एक 10 मिनटां आसतना तांणी जें कितें सांगिल्लें आनी हांवें जे कितें पॉयंट्स काडिल्ले पळय ते सगळे परते बरोवन काडले. मन सामकें भियेल्लें कित्याक खंयच आतां चूक जावपाक जायना. सुरश्री म्हणटा तो व्हडलो दबाजाचो कार्यक्रम आनी कितलेशेच लोक ते पळयतात आयकतात, ताजो एक आपलो बाज असो आसा आनी तरी आसतना मनाक एक अशी धुकधूक लागली की हें बरोबर न्ही. कितें कार्यक्रम आसा म्हणून आसतना सुद्दां इतले घाळपण. स्क्रिप्ट गेली खंय, स्क्रिप्ट खंय तरी उरल्या आसतली इतल्या गडबडीन, एक तर मोरजे उरल्या आसतली नाजाल्यार आनीक खंय तरी उरल्या आसतली आनी मागीर सद्गतीत हातून कशें मनान एक खंय तरी चुकत ना चुकत करून शेवटी तकलेन आशिल्लें पळय न्ही जें घोळयल्लें आशिल्लें अजयजी हांची पंडीतजींची जी म्हायती जी म्हज्या तकलेन आशिल्ली त्या अनुसार हांवें तें सूत्रसंचालन केलेंच. मैफिल बीन सगळी जाली
आनी मागीर पंडितजींक सांगपाक केलें कितें तरी उरलां आसतलें, कितें तरी सांगपाचें उरलां आसतलें, तेन्ना म्हाका व्हड मनान माफ करात, खरो प्रकार असो असो जालो. तर ताणी म्हाका एक अभिप्राय सांगलो. ताणी इतलेंच सांगलें, अरे तुवें सगळेंच सांगलां आपल्याचें, शेवटी तुका खबरूच ना आपणें तुजी इतली वाह वाह म्हणून जी तुका दाद आपणें दिली ती तुवें आयकूंक ना दिसता. तेन्ना दोळ्यांतल्यान अक्षरश म्हणजे दुखां दिवली. कित्या खातीर तर म्हाका मागीर म्हाकाच अशें दिसलें की हय, हांवें गायकाचो आनी त्या मैफिलीचो आनी ते सबंद जे पळय संगीत संमेलन आसा ताचो खंय तरी अभ्यास केलो आनी तो अभ्यास केलो ताका लागून खंय तरी गफलत जाली ना. म्हणून म्हाका हो एक अणभव असो, अणभवांतल्यान अणभव कितलेशेच आयले. म्हाका एक सांगन दिसता आज तुमच्या मुखार की जेन्ना आमी ती स्क्रिप्ट, जेन्ना म्हणजे जे आमी कितें सांगतले पळय, जेन्ना आमी ती घोळयतात मनान सामके परिपक्व पद्दतीन आमी ती घोळयतात, तेन्ना मागीर कागदाचो आमकां आदार लागना. ती अक्षरां सामकी मुखार दिसता आनी ती अक्षरां वाचत वाचत आमी सूत्रसंचालक सूत्र निवेदन करता, सूत्रसंचालन करता अशें म्हणचें पडटलें. आनी एक असो अणभव सूत्रसंचालन आनी स्टेज. कांय वेळा अशें आसता, कांय वेळा म्हणजे भौतेक वेळा, आतां समजा तुमी आतां कला अकादमीची स्टेज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलीच. आतां कला अकादमीची स्टेज किंवा आमची आनी खंयच्याय थिएटरांतली स्टेज जावं आनी खंयच्याय कार्यक्रमाची स्टेज, नवीन ज्यो स्टेजी आसता ताचो मातसो सूत्रसंचालकान एक चोलून पळोवपाक जाय. म्हजो अणभव हांव तुमकां सांगता. एका खंयच्या तरी कार्यक्रमाक हांव गेल्लें आनी स्टेज निसरती म्हणजे निसरूंक जातालें. निसरूंक जाता आसतना सँडल आनी ती स्टेज आनी तें सगळें जे मांडावळ करून दवरली हातूंत खंय तरी घुस्पूंक जातालें आनी कितलोसोच म्हणजे म्हाका कितो वेळ तो कॉन्फिडन्स म्हणटा तसो येना आशिल्लो. एक तुमकां आनी एक अणभव हांव सांगता. सांग्यार कार्यक्रम आशिल्लो भांगराळें गोंय. सूत्रसंचालकान अशें दिसता की आपलो जेन्ना कार्यक्रम जेन्ना जाता, आपलें जेन्ना सूत्रसंचालन आसता टोटलपणान म्हणजे ह्या सगळ्यो गजाली लक्षांत दवरूनच फुडल्या हाका हात आमी सूत्रसंचालन करचें. खंय तरी जी गजाल आपल्याक नाच थंय आपणें वचचेंच न्ही. म्हजे कडल्यान ती एक चूक जाली. सांग्यार भांगराळें गोंय ही कार्यावळ आशिल्ली आनी म्हाका थंय वचपाची म्हणजे जे टॅक्निशियन बसल्या, मायक जे घेवन बसल्या, थंय वचपाची म्हाका गरजूच नाशिल्ली. म्हजो वेळ येतलो तेन्ना म्हाका कोण तरी मायक दितलो हें म्हाका खबर आशिल्लें. तरी आसतना मायक म्हणून घेवपा खातीर हांव गेलें आनी ती फाल जी सायडीन दोनी वटेन ज्यो फाली आसता स्टेजीच्यो, ती खबर ना बॅलन्स गेलो काय कितें जालो काय ती स्टेजीचो कोणाची चूक कितें तें आतां हांव कांय सांगूंक शकना. पूण ती स्टेज, ती फाल आनी त्या भायर आनी एका आर्टिस्टाक घेवन हांव सकयल पडलें. सकयल पडलें इतल्यान सोंपं ना, ताजे बरोबर सबंद कनेक्शनां तुटलीं आनी कार्यावळ बरीच लांबली म्हणजे आनीक फुडें धुकल्ली आनी अर्दवरान मागीर तो प्रोग्राम सुरू जालो. एक अणभव असो सांगन दिसता की जेन्ना आमी खंयच्याय प्रोग्रामांक जेन्ना आमी वता तेन्ना 1 वर पयलीं 2 वर पयलीं पावलें म्हणून कांयच चुकना. आमी तशीच पाविल्लीं. पूण जेन्ना आपल्याची ही वस्तू आपल्याक नाका आनी ह्या वस्तू कडेन आपलें वचूंक जायना तेन्ना वचचें न्ही. कित्याक आपल्या चुकीक लागून आनीक कितें तरी फुडें रामायण घडपाक शकता हाचें भान जरूर आसचें. आनी म्हाका हो अणभव जो आयला तो एक वेगळोच अणभव आशिल्लो. ताका लागून स्टेज आनी जेन्ना अशे तरेचो जेन्ना एक अणभव आयलो ताजे पयलीं सुद्दां हांव अशेंच म्हणटालें की बाबा स्टेज कशी आसतली, हांवें केन्ना एंटर जावप, खंयच्यान वचप. तरी आसतना ती मिस्टेक जाली ती जाली. तुमकां आनी एक हांव एक गजाल सांगता. फाटल्या दिसांनी इफी जाल्लें आनी इफीच्या वेळार सूत्रसंचालन करपी आमचे आशिल्ले करण जोहर नामनेचे डायरेक्टर. हांव बरोच वेळ लोकल कंपियरनांतल्यान हांव फाटल्यान उबें आशिल्लें. येदो व्हडलो डायरेक्टर, पूण अर्दवरा पयलीं जेन्ना ते आयले आनी तेन्ना तांणी सबंद विचारताले खंयच्यान वचपाक जाय, कितले स्टेप्स आसतले, आपणें खंयच्यान वचपाक जाय, खंय वचूंक जाय. म्हणजे सबंद तो मॅप ते स्टडी करून आयल्या आसतना सुद्दां मागीर सुद्दां तांणी पळयलें. हे एक आमी लक्षांत दवरपाक जाय. अशे आनीकूय स्टेजी वयले अणभव खूब आयल्यात. फुडें जर वेळ मेळत जाल्यार हांव मुद्दाम सांगता. सूत्रसंचालन आनी उच्चारण. पयर तुमी आवाज आनी उच्चारण हाचेर डॉक्टर अजय वैद्य हांचें व्याख्यान आयकलें. उच्चारण निवळ आसचें. ज्या भाशेंतलें मराठी आसूं, हिंदी आसूं, इंग्लीश आसूं, कोंकणी आसूं जावं खंयचीय भास आसूं, ज्या भाशेन आपूण सूत्रसंचालन करता तातूंतलीं उतरां जीं आसता पळय न्ही त्या उतरांचो उच्चारण आपणें सारकेंच करूंक जाय. ना जाल्यार एक एकदां नांवाचेर जो घोळ जाता, तुमकां खबर आसतलें 92.7 बीग FM चे निलेश मिश्रानी
ते सदांच म्हणटा निलेश मिश्रा म्हणटा आनी बरोवन दिल्लें तेन्ना निलेश मिश्रा MISHRA तरी आसतना खंय तरी दिसलें की ना कित्याक FM रेडिओ जेन्ना आयकता मिश्रा मिश्रा तांकां मुद्दाम वचून विचारलें हांवें की तें म्हणपालें आपल्याक कितें बरयलां तें सांगात म्हणून जेन्ना म्हणलें निलेश मिश्रा जेन्ना म्हणलें तेन्ना म्हणपालें न्ही निलेश मिश्रा न्ही निलेश मिश्रा कहा तो मुझे और भी खुशी हो जाएगी असे कार्यक्रम खूप असतात आणि कार्यक्रमाचे नाव सुद्धा जरी आमच्याकडे पावलें तरी आसतना एक एकदां अशें जाता कोणाचें नाव कोणाक वता एक खंयचें आतां आसा विनीत आनी विनीता कांय वेळा अशें म्हज्या वाट्याक तरी अशे अणभव आयल्या एक एकदां संदीप हें चलयेचेंय नांव आसा हें म्हाका फर्स्ट टायम कळ्ळें आनी जेन्ना एक बायल बशिल्ली आनी तिचें नांव संदीप म्हाका दिसलें कितें की संदीप आसचें ना तिचें नांव संदीपाच आसतलें म्हणून आनी ती बेंगॉली आशिल्ली आनी हांवें म्हणलें संदीप म्हणून तिणें स्पेशल येवन म्हणजे जेन्ना तिचें भाशण जालें तेन्ना तिणें सांगलें नाम में थोड़ा सा उच्चारण गलत हो रहा है मेरा नाम संदीपा नहीं है आपल्याचें नांव संदीप म्हणून सो हें जें नांव आमी धरून चलतात कांय वेळा नांव अशीं पावता आमी धरून चलता हें अशेंच आसतलें केन्ना तरी आमी कन्फर्म करूंक जाय आमी एक खात्री करून घेवपाक जाय हो एक मुद्दो आसा तशेंच संगीत संमेलनाक नामनेचे तांकां मृदंग वाजोवपांत जांकां अशें म्हणटा की गॉड ऑफ मृदंगा उमयालपुरम खूब जाणटे बुजुर्ग कलाकार एक 2 वर्सां पयलीं आमच्या गोंयांत आयले तांणी म्हाका मुद्दाम बसून सांगलें आपल्याचें नांव उमयालपुरम उमयलापुरम न्ही आनी उमायलपुरमूय न्ही म्हणजे इतले तांणी त्या शब्दाचेर आपल्या उतरांचेर इतलो जोर दिवन म्हणजे परत म्हणजे पळयात तुमी इतलो जोर दिवन आनी एक 5 फावटी तरी तांणी म्हणून घेतले उमयालपुरम तेन्ना खंय तरी अशे तरेचे अणभव जेन्ना एक ह्या अणभवांतल्यान न्ही खूब कितें शिकपाक मेळटा ह्या अणभवांतल्यान आनीकूय बीन सूत्रसंचालनाक एक धार येता हें निश्चितूच आसा आनी एक आसा सूत्रसंचालन आमी कितलेशेच कार्यक्रमाचे करता कार्यक्रमाचे जशें हांवें म्हणलां कार्यक्रमाचें स्वरूप वेगळें वेगळें आसता आतां जाता कितें एक एकदां जेन्ना एक संगीत संमेलन आसता जावं एक नाचाची कार्यावळ आसता तेन्ना कलाकारांचो म्हणून एक मूड आसता हो पयलीं म्हाका खबर नाशिल्लो आमकां फक्त इतलेंच खबर आशिल्लें आतां प्रोग्राम सुरू जातलो आमी वचप आनी जशें आमकां सांगलें की सुरू करात तुमी पड्डो उगडलो आनी आमी निवेदन सुरू केलें पूण कलाकारांचो तांचो म्हणून एक मूड आसता आनी खुबशे अशे आंतरराष्ट्रीय ख्यातीचे कलाकार आसा जावं बाबा नामनेचे खुबशे अशे कलाकार आसा डान्सर आसूं वाजोवपी आसूं गावपी आसूं तांचो एक मूड आसता आनी जेन्ना ते कला सादर करतात तेन्ना तांकां कसलेंच डिस्ट्रॅक्शन उपकरना कसलेंच म्हणजे कोणाचेच त्रास कोणाचेच एक बाबा मदीं कोण उलयतलो खाकलो शिकलो तुमकांय बीन अशे खूब अणभव आयले आसतले थिएटरान की सरळ सांगतात की मोबायल तुमी बंद दवरात म्हणून म्हाका एक अणभव असोच आयिल्लो नामनेची नृत्यांगना सोनल मानसिंग हांगा गोंयांत आयिल्ली आनी तिणें पयलींच त्या दिसा हांव सूत्रसंचालन 3 दिसाचें सूत्रसंचालन करपाक म्हाका सांगिल्लें सो ती जेन्ना सूत्रसंचालन करच्या पयलीं तिणें म्हाका सांगलें आपल्याक कसलोच आवाज नाका आतां थंय तर स्टेजीर कोणूच नाशिल्लो ती सोलो म्हणजे डान्सर म्हणजे एकटीच डान्स करपाची आशिल्ली ती एकटीच सादरीकरण आशिल्लें फक्त आशिल्लें कोण हांव एक त्या स्टेजीन आशिल्लें थंय आनी एक कोण तरी असिस्टंट आशिल्लो आनी भायर बशिल्लो तो आमचो भायर जो बॉडीगार्ड जो गार्ड आसा तो एक बशिल्लो पूण हांवें तिका तशेंच सांगलें की हांगा कोण येवपाचें ना म्हणून तरी आसतना हांव भितर हांगा स्टेजीच्या सायडीन आसा अशें म्हणून सांगलें तिका आनी तांचो नाच सुरू जालो सुंदर नाच इतलो सुंदर म्हणजे राधा कृष्ण तें वातावरण तिणें तयार केलें सगळें जालें तांची ती कलाकृती पळयता हांवूय बीन तातूंत इतलें भरशिल्लें इतलें म्हणजे भरसून गेलें की म्हाकाय सगळ्या जगाचो विसर पडलो आनी इतल्यान अचानक कितें जालें काय खबर ना पूण कोण तरी बडबडत आयलो फाटल्या विंगेंतल्यान रवींद्र भवनाचें जें फाटलें दार आसा स्टेजी फाटलें दार आसा तातूंतल्यान कोण तरी सरळ भितर सरलो आनी मोठ्या मोठ्यान मोबायलाचेर उलयत रावलो तिजो अचानक तिची तंद्री तुटली सोनलजींची तंद्री तुटली आनी तांकां इतलो एक आपल्याची अशें जाता न्ही कला सादर करता आसतना मदींच जेन्ना एक बरें आपूण सादर करता आनी मदींच जेन्ना हें जाता ब्रेकअप असो जाता खंय तरी त्रास जाता मागीर मनाक असो
त्या प्रमाण ती राधा कृष्ण तो प्रसंग ताणी जो सादर करताली तो थंयच दवरलो आणि ती इतल्या व्हडल्यान ताणी तो राग व्यक्त तांचो दोळ्यांतल्यान जालो आणि राग व्यक्त जालो तो व्यक्त जातना ताणी म्हणलें कंपेयर कहा है अशें म्हणून ती भितर त्यो आयल्यो आणि म्हजी हांगा तंद्री तुटली. हांव गेलें की म्हाका आतां इतले वेळ खबरूच ना. हांवें म्हणलें कितें म्हणजे क्या हुआ काय विचारलें मॅडम जी क्या हुआ तर हे कितें काय म्हणून आपणें तुमकां पयलींच सांगिल्लें अशें जालें आनी फोग म्हणटा तो म्हजेर काडलो. हांवें म्हणलें सॉरी अशें म्हणलें त्या दादल्याक ताका बावड्याक ते कोण आयिल्लो त्या सभाक्याक कांय खबरय ना कोण सोनलजी कितल्या नामनेची त्यो नृत्यांगना आनी कसलो काय ताच्या राज्याक कांयच खबर ना. तो आपलो पासय कशी मारपाक म्हण आयलो ताका थंयच्यातल्यान भायर काडलो आनी हांकां सांगलें सॉरी म्हणून तुमी परत सुरू करात. ते सगळे परत ते स्टेजीर आयल्यो. आतां जालें कितें सूत्रसंचालन आतां परतून तांकां थँक्स गिवींग दिवपाक जाय आसलें म्हणजे तांकां उपकार मानूंक जाय तांचे. म्हज्या कितलोसोच वेळ म्हज्या तोंडांतल्यान उतरां येना स्टेजीर वचून तांकां थँक्यू म्हणटा आसतना अभिवादन करता आसतना उपकार म्हणटा आसतना कितलो वेळ तोंडांतल्यान उतरां येना म्हणजे तरी आसतना हांवें तें सूत्रसंचालन केलें आनी मागीर तांकां सगळें अशें जावं नाका. मागीर तांकां सांगली परिस्थिती सांगली की हांगा कोणूच नाशिल्लो फक्त हांव आशिल्लें आनी भायल्यान तो गार्ड आशिल्लो आनी तुमी आशिल्ली. तो हांगा गांवांत आज हांगा शारान एक उत्सव चलता तो खंयच्यान आयलो कितें आयलो आमकां कांय खबर ना. आनी तेंय बी सांगलें की तुमची कलाकृती पळयत आसतना हांव इतलें मग्न जावन पळयतालें की म्हाकाय बीन तो कोण आयला केन्ना आयला तें खबर ना. सगळो जेन्ना प्रकार तांकां जेन्ना समजलो तेन्ना त्योच सोनलजीन घट्ट धरलें. तेन्ना म्हाका एक असो अणभव येयलो की ना खरें म्हणल्यार आमी जेन्ना आमकां एक प्रोग्राम जेन्ना दिवप जाता सूत्रसंचालन करता तेन्ना जर तर तांणी जर सांगलां की कोणाचें डिस्टर्बन्स आपल्याक उपकारना जाल्यार आमी बीन तें पाळपाक जाय. कोण येता जाल्यार तितल्या पुरतें. त्या बरोबर म्हाका अशें दिसता की आयोजकांचोय बीन जर थंय जर कोणी जर एकटो मनीस जर थंय आसा जाल्यार इतलो प्रकार हो घडपाक पावना. आनी एक आसा सूत्रसंचालन आनी प्रोटोकॉल अति म्हत्वाचो मुद्दो. प्रोटोकॉला प्रमाण आमकां नांवां घेवची पडटा. प्रोटोकॉला प्रमाण तांकां स्टेजीचेर आपोवचें पडटा. प्रोटोकॉला प्रमाण तांकां फुलां दिवची पडटा. सगळो मान सन्मान सगळे भाशणाचें बीन तशेंच आसता. हो प्रोटोकॉल जर हाल्लो न्ही जाल्यार केदें आकांड आनी तांडव जाता हें विचारपाची सोय ना. केन्ना केन्ना पयलीं चुको जाल्योच. कोणाक पयलीं आपोवप एकदां अशें आसता की राजकीय पातळी वयले तितलोच व्हडलो मनीस आसता आनी कोणें तरी भरगच्च अशी देणगी दिल्ली आसता तोय तितल्याच हाजेर येता. आतां ह्या हाका पयलीं जर म्हणजे तांकां जर पयलीं मान दिलो तांकां त्या दुसऱ्याक राग येता. तांकां पयलीं दिलो मान जाल्यार राजकीय जे कोण आसा तांकां राग येता. अशा वेळार बॅलन्स करचो पडटा. अशा वेळार सगळें सांबाळून व्हरचें पडटा आनी अशा वेळार सूत्रसंचालकाची भास आनी सूत्रसंचालक कार्यक्रम फुडें कसो व्हरतलो कोणाकूच अपमान जावचो ना. सगळ्यांचो मान सन्मान सगळो वेवस्थीत सारको जातलो हें सांबाळपाक जाय. जळगांव हांगा गेल्ले हांव सूत्रसंचालन करपा खातीर तेन्ना एक अति महनीय व्यक्ती बऱ्या पदाची आनी तिणें कितल्योश्योच समाजसेवा इतली समाजसेवा केल्ली भरभरून केल्ली आनी ती व्यक्ती फाटल्यान येवन बशिल्ली. आतां जळगांव हो प्रदेश म्हज्या खातीर सामको नवो लोकूय सामके नवे आनी हांव सूत्रसंचालन करतां. जालें अशें की म्हाका चिटारे आयले की ती व्यक्ती येवन बसल्या फाटल्यान बसल्यार ताजें तूं नांव घे आनी नांव घे केन्ना आयलें की कोणाचें तरी भाशण चलतालें. तें भाशण सोंपतकूच म्हाका एनावन्समेंट करपाक जाय आशिल्लें न्ही. एक भाशण इतलें लांबलें आनी रोखडोच आयोजकांनी सांगलें कितें म्हाका की आतां बघा आतां दुसरें तूं रोखडेंच भाशण घे. हांवें सांगलें ही एक म्हाका चीट आयल्या ती म्हाका नांव घेवपाक जाय तें मागीर पळोवया म्हणपाक लागलें. पयलीं तूं ही भाशणां पयलीं कवर अप करून घे. आनी हांवें ती भाशणां सगळीं कवर अप केलीं. 4 भाशणां सलग जालीं. इतल्या म्हणसर त्या ग्रुपांतले म्हाका एक चिटार येता की तांचें नांव घे आनी आयोजक सांगता की तेंचं नंतर बघून घेवया आमी नांव घ्यायचं कधी बोलायचं आनी कितें तांकां केन्ना आपोवपाचें तें सगळें मागीर पळोवया म्हणटा. शेवटी अशें जालें की 3 भाशणां जातकूच म्हाकाच खंय तरी दिसलें की इतलें जर तांणी जर काम जर केल्लें आसत जाल्यार तांचें हांवें नांव आतां तरी हांवें उच्चारण म्हणजे आतां तरी नांव तें घेवपाकूच जाय. आनी हांवें नांव घेतलां. म्हाका तेवटेंतल्यान कितले 15 लोक उबे रावले आनी तांणी म्हणलें कितें आतां तें नांव घेतात पळय इतल्या म्हणसर कोण चीफ गेस्ट आसा ते गेल्ले आपल्याचें भाशण जालें 2 जाण आनीक कोण गेले मला वेळ होते म्हणून ते गेले सुद्दां. त्या व्यक्तीन म्हाका म्हणलें की आतां नांव कित्याक घेता काय म्हणून बघून घेईन म्हणून. म्हणजे कितें की आतां आपल्याचें नांव ती व्यक्ती स्टेजीचेर आसतना तिका कळपाक जाय आशिल्लें की आपूण हांगा आयला म्हणून.
अशे तरेन एक वेगळोसो अणभव प्रोटोकॉल म्हणूं येता जावं त्या एक एकंदर परिस्थितींतल्यान एक वेगळोच अणभव म्हज्या वाट्याक आयिल्लो आसा. आनी एक आसा की सूत्रसंचालन आनी वाचन. सूत्रसंचालनान ह्या क्षेत्रान ह्या मळार जर आमी तुमी कोण येता जावं येवंक सोदतात जाल्यार वाचन मात भरपूर आसूंक जाय. सुरवातीक म्हाका मातशीशी म्हणजे आमी कितें हाताक मेळटा तितलेंच पुस्तक वाचलें जालें कुशीन दवरलें. मागीर वाचनाची एक वोड लागली. वाचन म्हणटा आसतना हांवें अमकेंच म्हणजे आतां म्हजो हिंदीचो विशय हिंदीचेच वाचुया. हांव मराठींतलें कांय निवेदन करना म्हणटा हिंदीचेच वाचुया तशें नासता. मराठींतलीं पुस्तकां पळयलीं. आमचे गोंयचे नामनेचे निवेदक गोविंद भगत सदांच केन्नाय मेळूं ते म्हणटा हालीं तुवें खंयचें पुस्तक वाचलां आनी सरळ सांगतात ते कितें म्हणून की वाचलें न्ही तातूंतले सुंदर असो विचार बरोवन दवरा म्हणून. म्हणटकच पुर्णानंद च्यारी म्हाका घरानूच कितलींशींच पुस्तकां हाडून दवरता आनी म्हणटा हें तुका अमक्या अमक्याक बरें जातलें. खंयचो संदर्भ म्हाका खंयच्या पुस्तकान मेळत हो हांवें केन्नाच म्हणजे अमकेच आतां फाल्यां एक संगीत संमेलनाचें म्हाका सूत्रसंचालन करपाक जाय आनी अमकेंच पुस्तक जायना. एक तुमकां एक अणभवाचेर येता सूत्रसंचालन आनी वाचन. गोंयचे DGP डॉक्टर मुक्तेश चंदर हांचे कितलेशेच कार्यक्रमाचें सूत्रसंचालन हांवें केलें. तांची वळख सगळ्यांक खबर आसा. तांचें जें कार्यक्षेत्र आसा तें धरून सगळ्यांक खबर आसा. पूण जालें अशें एक अशी तांच्या बद्दलूय बीन म्हाका दिसता सगळ्या मिडियांनी बीन भरपूर अशी म्हायती आसतली. पूण एक गजाल आसा की जी खंयच बरोवन दवरिल्ली ना आनी ही उलयता आसतना तांच्या घरच्यां कडेन उलयता आसतना जी म्हाका मेळ्ळी. आनी एक अणभव तुमकां सांगता हांव. वास्को तांचो कार्यक्रम आशिल्लो जेन्ना ते हांगासरल्यांतल्यान गोंयच्यान जेन्ना सेवा मुक्ती घेवन जेन्ना ते गेले तेन्ना वास्को तांचो एक प्रोग्राम दवरलेलो आनी वास्को प्रोग्राम दवरता आसतना अत्यंत मायूस अशें जशें जाता न्ही की आतां आपल्याक सेंड ऑफ दिता मायूस असो तो एक वेळ आयलो आनी प्रोग्राम खंय तरी डावन वता म्हणजे सकयल अशें जाता अशें दिसलें. तेन्ना म्हाका अचानक याद आयली आनी ती खंयच कोणाकूच ती खबर आशिना. ती खबर अशी आनी तांची घरकान्नी आशिल्ली सुनीता चंदर त्योय आशिल्ल्यो. दोगांय जाणां आतां जालें न्ही विदायीक एक क्षण म्हणटा तशें जालें न्ही. म्हणटकच हांवें ती एकूच एक गजाल सांगली एक आनी तातूंतल्यान मागीर प्रोग्राम इतलो फुडें तांणी त्यो विदायीचे मागीर सूर वाजयलेच ना. मागीर खंयचे वेगळे आतांचे जे रोमॅन्टीक सॉंग्स जाल्यार ती मागीर वाजोवपाक सुरवात केली. एक तांची एक याद जेन्ना ते लग्न जाल्ले खंय तेन्ना तांचें खंय 3 माळयांचें घर आनी ती सांगली हांवें की एक असो एक तुमच्या लायफान एक क्षण आयिल्लो की ती वेळ आयिल्ली अशी एक वेळ आयिल्ली की सुनीता सकयल बेजमेंटान म्हणजे सामकें सकयल ती रांदताली आनी तुमी कामांतल्यान येतकूच तुमी वयल्या माळ्यार तुमी बसून तुमी धून वाजयताले आनी तुमची आवय सुनीताक सांगतली जाओ तुमी बुला रहे. हें जेन्ना म्हणूं नाका त्या बरोबर दोगांय जाणां इतली मनमोकळेपणान हसलीं आनी तांणी म्हणलें की आपूण आनिकूय धून वाजयता इतली जल्दी मुझे नहीं जाना है अशें म्हणून सुनीता आनी ते दोगांय जाणां बसून तांणी सुंदर रितीन कार्यक्रमाक आनिकूय बीन तांणी धून वाजयली आनी सुनीता एकदम हासत बऱ्या तरेन एक वेळ ती पासार जाली. एक वेगळोच असो अणभव हो. आनी एक म्हाका सांगन दिसता आमी सूत्रसंचालन करता आसतना अचानक कोणाचे फोन येतात. हांव अशें म्हणना की सूत्रसंचालन आतां जर हांव प्रोग्रामाक आसा जाल्यार म्हजे सगळे फोन बीन बंद आसचे म्हणून. अचानक कोणाचो एक अर्जन्सी म्हणून म्हज्याच घरच्यांचो म्हाका फोन येता आसतलो अर्जन्सी आसता आनी खंयचो मॅसेज केन्ना येतलो आनी ताजो परिणाम सूत्रसंचालनाचेर कसो जावं येता हे म्हाका म्हज्या वाट्याक तशे अणभव खूब आयले. सूत्रसंचालन करता आसतनाच केन्नाय मोबायल एक कोणी स्पिकर समजा जर उलयता आसत मध्येच एक मोबायल पळोवप जाता कितें मॅसेज बीन आयला काय कितें वायट आयल्यो बीन मॅसेजी कोण भायर पडलो अचानक आपूण जो वळखता आपलो घरचोच आपलो सोयरो आपलो रक्तामासाचो कोण तरी गेलो हें जेन्ना कळटा न्ही तेन्ना एकंदरीत जो एक सूत्रसंचालनाचेर परिणाम जाता त्या परिणामांतल्यानय हांव गेल्लें आसा. आनी दुसरी गजाल एक अशी कॉलेजीन शिकयता आसतना एकदां अशें जाता की आमचे स्टुडंट्स आमचे विद्यार्थी अचानक आमकां विचारतात हे मॅटर खंय मेळटले ते मॅटर खंय मेळटले आनी एकदां अशें जाता की दिसभर सूत्रसंचालन उरता तांकां फोटो मारून धाडटले जावं कितें मॅटर धाडटले. आतां तरी हें सगळें ऑनलायन सुरू जाल्लें आसा. मॅटर धाडटले जावं बाबा अमकें पुस्तक आसा त्या अमक्या पुस्तकांतल्यान हांव तुका तो हें करून धाडटा अशी बीन तेन्ना एक पद्दत नाशिल्ली आसूं येता जावं तितली धाडपाची एक वेळूय नासता.
ताजो खंय तरी म्हजेर एक हें जाला, परिणाम जाल्लो आसा. हांव एका प्रोग्रामाचें निवेदन करतालें सकाळचे 8 ते सांजचे 10 म्हणसर, म्हणजे तातूंत एंगेज आशिल्लें हांव. आनी अचानक एका स्टुडंटाचो म्हाका फोन आयलो, मॅडम फाल्यां परीक्षा, कशेय पद्दतीन आपल्याक कितेंय पूण धाड. आनी म्हाका तर ताका खंय सोदून धाडूं, आनी एकदां नेटवर्क इतलें खराब आसता, खंय ताका तें सोदून धाडूं, पूण तो खंय तरी हँगओवर म्हणटा न्ही, तो तकलेन आयलो. आनी त्या हँगओवरांतल्यानूच म्हणजे हांव धाडूंक शकना ताका. त्या विद्यार्थ्याची चूक अशेंय हांव म्हणना की आयत्या वेळार तो म्हाका विचारता, पूण ताजो म्हजेर खंय तरी परिणाम जाता की एक ताजी टिचर आसून हांव ताका धाडूंक शकना. म्हाका अशें दिसता की कितलोय जरी जेन्ना आमी एका प्रोग्रामान आसा, कितलोय जरी बरो आसूं अनुभव, वायट आसूं अनुभव, पूण कोणें तरी म्हणजे आमी अशें म्हणटा न्ही, शो मस्ट गो ऑन, तो शो आमी तसो व्हरपाक जाय. आनी अशे खुबशे म्हजे वाट्याक कार्यक्रम करता आसतना अशे खुबशे अनुभव आयले की अक्षरश म्हाका दिसता त्या वेळार प्रेक्षकांनी सुद्दां पळयलें आसा की हांव वोट ऑफ थँक्स दिता, आतां उपकार हें करता. अचानक म्हाका याद जाता, अरे त्या मनशाचें हांवें नांवूच घेवना म्हणून. आनी त्या मनशाचें नांव घेतना एक फाटले इतले दीस त्रास जाल्ले आसता, जावं खंयच्या तरी दगदगांतल्यान धांवपळींतल्यान हांव गेल्लें आसता, आनी अचानक ते उपकार म्हणटा आसतना दोळ्यांतल्यान झरझर करून दुकां येता. होय अणभव आमच्या ई देखणी कोंकणी CD पूर्णानंदचारी हांची जेन्ना विमोचन जाल्लें ताज्या पयलीं कितलेशेच दीस, कितलेशेच धांवपळ दगदगींतल्यान हांव गेलें. आनी मागीर आमचे गोंयचे नामनेचे तबला वादक मयुरेश वस्त हांचे बीन तेन्नाच तांकांय देवाघरा आपोवणें आयिल्लें. आनिकूय कांय प्रसंग जाले, आनी अशा साबार हातूंतल्यान एक जो ताण आशिल्लो तो ताण व्यक्त करता अशें म्हणना, पूण ते ताणांतल्यान जेन्ना तें सूत्रसंचालन आतां एकदांचे बाबा ते ई देखणी कोंकणी आतां जाली विमोचन, एक मनान सुखूय आशिल्लें, खूब भरभरून आनंद आशिल्लो. आनी उपकार म्हणटा आसतना ती दुखां अचानक देंवली. होय बीन अणभव म्हज्या वाट्याक आयिल्लो आसा. कितलेशेच राज्य आनी राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पांवड्या वयल्यो हांव म्हजें व्हडपण अशें म्हणना, पूण कितलेशेच कार्यावळीचें निवेदन केलें. आनी एकदां अशें आसता, पयलींचें सूत्रसंचालन, 20 वर्सां पयलींचें सूत्रसंचालन, जेन्ना कोण तरी आयोजक सांगता तुका की तूं थंय राव आनी तूं मायका वयल्यान उलयलें, 2 वरांची प्रोग्राम जालो, तूं येयलो. आतांचें तशें ना. आतांचें तुका ऑनलायन पद्दतीन जेन्ना तूं निवेदन करता, फॉर एग्जाम्पल जेन्ना आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांगा आयले तेन्ना सगळी सिस्टमूच अशी आशिल्ली की सगळे बॉडीगार्ड की तांकां आतां ते येता, आतां हांगा येता, टायम टू टायम डिजिटल टायमींग लावन खंय, आतां तुवें इतलेंच उलोवंक जाय, ते हो पेपर व्हरपाक जाय, तो पेपर, अशी एक गडबड लगबग जेन्ना आसता, त्या धांवपळींतल्यान, त्या लगबगींतल्यान जेन्ना वचप जाता, तो एक अणभव एक वेगळोच, ताजें एक सूख वेगळेंच आसता. आनी जेन्ना तें सूत्रसंचालन जेन्ना सगळें सोंपता आनी तातूंतल्यान सुंदर पद्दतीन जालें अशें म्हूण सांगता, वाहवा मेळटा, कोण तरी तुजी तोखणाय करता, तो एक वेगळोच अणभव एक वाट्याक आयिल्लो आसा. 25 वर्सान कितलेशेच अणभव आयले. 4 कार्यक्रम म्हणून सांगलो आनी 8 कार्यक्रम सुरू जाल्ले आसा. 4 वरां कितें करप, 4 वरां फक्त हांवें थंय बसून रावप काय कितें, तोय अणभव वाट्याक आयलो. एकदां अशें जालें, स्टेजीचेर कंटिन्युअस उबें, कुशीक बसपाक खुर्ची सुद्दां ना, पांय वळून आयले, 6 वरांचे प्रोग्राम, तरी आसतना कोण सादो बाबा उदक जाय तुका तेंय कोण विचारना, च्या तर कुशीनूच उरली, उदक सुद्दां कोणें हाडून दिलें ना. तोय बीन अणभव आयलो. तूं कशें आयलां, स्कुटरीन आयलां, गाडी घेवन आयलां, भाड्याची गाडी घेवन आयलां, काय चलत आयलां, तेंवूय बीन विचारिल्लें ना. एकदां अशें जातालें की काणकोणच्यान पणजे, काणकोणच्यान पेडण्यां अशें जेन्ना आमी दगदग करून, दगदग म्हणजे प्रवासांतले दगदग म्हणटा, मानसीक दगदग न्ही, अशें जेन्ना वता तेन्ना बाबा पयशिल्ल्यान तो आयला, एक सूत्रसंचालक जावं ती कोण ती मनीस व्यक्ती आयल्या तेन्ना तिजी बाबा एक तिका वॉशरूम म्हणून जाय आसतलो, तिजी एक बाबा तिका कितें उदक जाय जावं तिका बसूंक उठूंक, आमी कितें करतात, सूत्रसंचालकांनी चल चल तूं अनाउन्समेंट कर म्हणटा, आतां कितल्या पयशिल्ल्यान ना आमी एकदां ताजेर विचार करिना. अशे अणभव आयले. आनी दुसरे अणभव अशे आयले की ल्हानशें निवेदन 10 मिनटाचें, पूण केदो व्हडलो बडय जावं, येदे व्हडले हॉटेल सामकें, तातूंत सामकें रिफ्रेशमेंट, अरे 10 मिनटाचें म्हजें काम आसा आनी ताका इतलो थाटमाट कित्याक, होय बीन अणभव आयलो. मान सन्मान म्हणजे तोय मेळ्ळो. आनी एकदां ती अनाउन्समेंट करपी ती मायकाचेर अनाउन्समेंट करपी ती, अशेय बीन अणभव आयले. सो कितलेशेच सांगन दिसता
म्हाका दिसता ह्या कार्यावळीन प्रश्नांची बीन तितलीच गरज आसा, तेन्ना हांव रावतां तुमच्या प्रश्नांक. परतून एकदां पला स्टुडियोज आनी नित्यानंद क्रिएशन्स आनी आमचे थिंक अँड इंक हांकां म्हाका आयच्या दिसा हो मान दिल्ल्या खातीर म्हजे एक अणभवांतलें सूत्रसंचालन आनी कांय सूत्रसंचालनांतले अणभव सांगपा खातीर म्हाका तुमी मुजरत आपले त्या खातीर हांव तुमकां दिनवासतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं भौमानिस्ट डॉक्टर रुपाचारी. खरेंच तुमचें उलोवप आमकां सगळ्यांकूच आनी पर्सनली म्हाका आयकीत रावन दिसलें. ह्या खेपेस आमकां कांय प्रश्न आयिल्ले आसात ते हांव तुमचे मुखार वाचून दाखयतां. हो प्रश्न विचारला लक्ष्मण परब हांणी. प्रश्न मातसो व्हड आसा. मॅडम रुपा, एज आय अंडरस्टँड अँड नो यू एज अ पर्सन, you look very cool and calm, but once you stand in front of mic on stage, you are very charged and flow is superb. How do you manage this? Also, your sense of dressing is always presentable. How do you plan all this? Hazar Zababipana always helps on stage. खुबशे अशे प्रश्न लक्ष्मण परब हांणी विचारलेले आसतात. देव बरें करूं. तुमचो पयलो प्रश्न असो आसा की तुमी दिसता कितें कूल सारको म्हाका कळुना तो हांगा आयकुपाक येवना की you look very calm and cool on when you in real life, but when you stand in front of mic on stage, you are very charged and flow is superb. How do you manage? उत्तर हांव दितां. पळयात लक्ष्मण बाब, जेन्ना आमकां एक जबाबदारी आसता, अशें न्ही की आतां समजा हांव झांसी की राणी हाजो रोल करता, म्हाका 24 वरां झांसी की राणीन कित्याक रावरपा जाय? हांव रुपाचारीच अशें रावतलें न्ही. जेन्ना म्हाका स्टेजीचेर जेन्ना हांवें तो भेस चडयलो, मेकअप केलो, त्या हातून गेलें की मागीर थंय रुपाचारी म्हणून रावून उपकारना. मागीर थंय झांसीची राणीच म्हणून म्हाका वचपाक जाय. म्हाका दिसता सूत्रसंचालन करता आसतना एक मात खरें, हांव बाकीचें सगळें जग विसरता. म्हाका तेन्ना फक्त खबर आसता सूत्रसंचालन. म्हज्या मुखार दोळ्या मुखार फक्त आसता आयोजकांनी म्हाका जो कार्यक्रम दिला तो बऱ्या भशेन करप, लोकां म्हणसर, प्रेक्षकां म्हणसर, दर्शकां म्हणसर तें पावोवप, इतलेंच म्हाका खबर आसता. त्या वेळार म्हाका कांयच आनीक दुसरें कितेंच जालें म्हणून हांवें वदळ म्हणलें तुमकां की विद्यार्थी म्हाका प्रश्न विचारता तो म्हाका दडपण येता. पूण तरी आसतना मेन म्हजें आतां काम कितें आसा, आतां सध्या 8 वरांनी म्हाका जें 6 वरां जें म्हाका काम दिलां तें सूत्रसंचालन, आनी ताका हांव पाळटां. आनी ते मागीर 10 प्रेक्षक आसूं नाजाल्यार 60,000 70,000 प्रेक्षक आसूं, ते कितले कोणे आयोजक तो राज्य पातळीवेलो आसूं नाल्यार इंटरनॅशनल लेवलाचो आसूं, म्हाका तातूंत कांयच फरक पडना. म्हाका इतलेंच खबर आसता, कार्यक्रम म्हणजे कार्यक्रम. आनी हांवें हांव जे पळय कश्ट काडटां, जे पळय म्हाका जे करपाक जाय, थंय सूत्रसंचालिका म्हणून वचपाक जाय, ताका हांवें म्हणजे प्रामाणीकपण हें हांवें म्हजें आसपाकूच जाय म्हणून. आणि तुम्ही विचारले प्रेझेंटेबल. हय, सूत्रसंचालन करता आसतना स्टेजीचेर माचयेचेर तुमी आसतात, म्हणजे सूत्रसंचालक आसता आनी बाकीचे बीन आसता. आमी सगळ्यांक पळोवंक शकना. सभाघरांत 2000 5000 60,000 म्हणजे जे लोक जितले म्हणून आसतले पळय न्ही, तांकां सगळ्यांक आमी पळोवंक शकना. पूण सगळ्यांची नदर आमकां आसता. देखूनच जर तर आमी जर अशे हातवारे केले, परत परत जर केंस म्हणून सारके केले जाल्यार ते मागीर ऑड दिसता. आनी आपणे सूत्रसंचालकांनी प्रेझेंटेबल आसपाक जाय, कित्याक कोणाक तरी ते एक नेत्र सूख म्हणून आसता, ताका तो खंयच्या तरी विवंचनेंतल्यान कोण जर तुजो प्रोग्राम आयकुपाक म्हणजे ते प्रोग्राम पळोवपाक जर कोण तरी दगदगांतल्यान त्रासांतल्यान जावं एक बाबा खंय तरी तो एक आमी अशें म्हणटा न्ही मनोरंजन करपा खातीर तो आपल्याक स्वता खातीर आयलो आसा, आनी ताच्या वेळार ताका ते प्रसन्न अशें दिसूंक जाय. तो मागीर तातूंतल्यान एक वेगळ्याच मुडान जेन्ना प्रेक्षक भायर सरता, वा प्रोग्राम बरो जालो अशें जाता, तेंच एक व्हडलें सूख आसता. आमी ओंगळवाणी म्हणजे अशी कशी गेली कशी समजा जर आमी जर स्टेजीचेर पोडियमाचेर उबी रावली म्हणजे पळोवपाक सामकें बरें दिसना जाल्यार कशें जातलें. आणि एक प्रश्न आशिल्लो लक्ष्मण परब हांचोच की हजरजबाबीपणा ऑलवेज हेल्प्स ऑन स्टेज. हजरजबाबीपणा म्हणजे कितें की आमकां तो
सेन्स प्रोग्रामाचो सेन्स आमकां खबर आसपाक जाय. केन्ना केन्ना कितें आसता की एक कार्यक्रम येता. आतां समजा हांवें एक स्क्रिप्ट बरयल्या, स्क्रिप्ट बरयल्या ते सगळेंच जातलें अशें ना, सगळें त्याच पद्दतीन वतलें अशें ना. एक एकदां अशें आसता की कोण तरी येना आनी ताजें भाशण आनी कोणाक वचूंक जाय अशेंय बी न्ही. एकदां अशें आसता की सेन्स ऑफ मायंड म्हणून वापरप आसता. खुबश्या वेळार तुमी पळयलां आसतलें की एक एक प्रोग्राम तुमकां हांव सांगता, म्हणजे हांवें जो पळयल्लो प्रोग्राम हांव सांगता तुमकां. दिवली पेटोवपाचें खूब फावटी जाता पळय, दिवली पेटयता आनी दिवली पेटयता आसतना आमकां खबर आसता दिवलेन वात आसा, तेल आसा आनी फस्कां आनी ती कैपंजी ती बीन सगळें आसता म्हणून. एका प्रोग्रामाक हांव पळयलें तातूंतलें कांयच नाशिल्लें आनी फस्कूच आशिल्लें. मागीर एकट्यान ती फस्काची काडी पेटयली, एक वात पेटयली, मागीर ती पेटयली, ती पेटयली, अशें करून एक एकदां आतां सूत्रसंचालन कोण पळय करतालो न्ही तो सामको गडबडलो. दुसरे कडेन आमी म्हज्या भुरगेपणान हांवें पळयल्लें, म्हाका तो सूत्रसंचालक आतां याद जायना कोण तो, ताणें मागीर म्हणलें कितें म्हणून की हांगा दिवलेंतल्यो वाती पेटना जायत पूण ताळयांतल्यो ताळयो तुमी इतल्यो मारा की तशे तरेन, म्हणजे तशे तरेन ताणें उतरां घालीं आनी लोक विसरून सुद्दां गेले की दिवली पेटोवना ती. लोकांनी ताळयांनी तितल्यो मारल्यो की उद्घाटन जालें म्हणून जाहीर सुद्दां केलें. तो एक हजरजबाबीपणा सूत्रसंचालका भितर आसपाक जाय. फुडलो प्रश्न आसा उदय मांद्रेकर हांचो. हाउ टू हँडल द सिच्युएशन ऑफ ऑन द स्पॉट चेंज इन द ऑर्डर ऑफ प्रोग्राम? प्लीज शेअर एनी एक्सपिरियन्स ऑफ yours. Definitely, I would like to share many experiences if the organizers are giving me much more time. पळयात कितें जाता, एक एकदां प्रोग्रामान न्ही चेंज म्हणटा तो हो आसताच आसता. कितलोय जरी आमचे कडेन जरी ती पद्दतशीर प्रमाण जर 1 2 3 4 अमक्या फाटल्यान अमक्या फाटल्यान सिक्वेन्स इज गिवन टू यू, बट समटायम्स वॉट हॅपन्स, देर इज अ चेंज ऑन द स्पॉट म्हणटा तशें एट द 11th hour समटायम्स द चेंजीस ऑकर. सो अशें म्हणटा की एज एंड वेन, म्हणजे तूं जितलो एक्सपिरियन्स तुका मेळटा न्ही, वेन एवर यू गेट अ एक्सपिरियन्स, सो मेनी यू गेट अ एक्सपिरियन्स ऑफ मेनी प्रोग्राम्स अँड देन यू ओनली लर्न हाऊ टू हँडल द सिच्युएशन. म्हाका तरी दिसता, म्हाका खूब खूब अशे कितलेशेच फाटी चेंजीस आयले आनी चेंजीस येतना कशें जाता खबर आसा, एक एकदां न्ही अमको सांगता स्वागत म्हणजे येवकार अमके दितलो, पूण पड्डो उगडटना भितरल्यान ऑर्गनायझर येता आनी सांगता कितें, रुपाबाई तो करचो ना हा, तो करतलो, म्हणजे कोण तो येवकार दितलो आनी हाजें नांव आसा न्ही तो वोट ऑफ थँक्स दितलो म्हणून. आनी जाता कितें, सूत्रसंचालक एज अ कॉम्पियर यू आर इन फ्रंट ऑफ द पोडियम आणि इन फ्रंट ऑफ द पोडियम न्ही, पोडियमाचेर तूं आसता इन फ्रंट ऑफ द पब्लीक, एंड दॅट टायम अशें जेन्ना कन्फ्युजन जाता न्ही, यू कॅनॉट लूक इन टू द लूक इन द विंग्स ऑर यू कॅनॉट लूक इन फॉर दॅट ऑर्गनायझर. आतां कितें करूं, आतां कितें करूं, कित्याक तुजें फेशियल एक्सप्रेशन जें पळय आसता न्ही ते सगळे लोक नोट करता आनी ह्यो चेंजीस कितें जाल्या पळय न्ही, त्या कोणाच्या राज्याक कांय खबर नासता. खूब अशे अनुभव आसा की 1 आनी 2 अशें न्ही, म्हाका दिसता दर कार्यक्रमान चेंजीस वता. आतां फक्त कितें आसता की सामके जे शासकीय पावंड्याचेर तातूंत सुद्दां बदल जाता, पूण एक एकदां बदल जायना. फॉर एग्जाम्पल जेन्ना APJ अब्दुल कलाम जी आयिल्ले, तो तुमकां एक अणभव हांव सांगता, उदळ मातसोसो स्कीप जालो, म्हणजे हांवें प्रश्ना खातीर हांव राविल्लें. APJ अब्दुल कलाम जे आयिल्ले ते वेगळेंच सूत्रसंचालन आशिल्लें, तो वेगळोच अणभव आशिल्लो. थंय कशें आशिल्लें खबर आसा, थंय आशिल्लें अशें की नाव म्हाका ताणें अशें सांगलें कॉन्फरन्सान की पर्सन वील कम, ही वील डू वेलकम, आनी बाय द टायम तो जेन्ना वता आनी स्टेजीर बसता, मॅडम यू हॅव टू कंप्लीट युअर कंपेरिंग नोट. म्हणजे कितें, तो बसता आनी दुसरो येता म्हणल्यार तुजें कंपेरिंग काबार जावपा जाय. यू वील बी गिवन ओन्ली 30 seconds फॉर दॅट, अँड विदीन दॅट मोमेंट यू हॅव टू फिनीश. द पर्सन वील एक्झिट, द न्यू पर्सन वील एंटर टू द पोडियम. आनी त्या हातून अशी जाली की कोण तरी खंयच्या तरी हातूंतलो मनीस तो वेलकम करपाचो आशिल्लो, जालें अशें हांवें तें नांव बीन घेतलें. आतां इट वॉज नॉट माय मिस्टेक, बिकॉज द नेम वॉज गिवन टू मी ऑन द लिस्ट की अमको अमको येवकार करतलो म्हणून. आनी हांवें तें नांव घेतलें. मागीर ते ऑर्गनायझर धांवून आयले आनी म्हणपाले तें नांव घेवं नाका, आतां दुसरें नांव घे, कित्याक ताणें ऑलरेडी अनावन्स केलें आय एम नॉट दीस अँड आय एम दॅट म्हणून. सो ती सूत्रसंचालनातली मिस्टेक न्ही, कित्याक ती ऑर्गनायझरांनी तें नांव दिता तेंच आमी म्हणटा. सो हँडल करप म्हणजे कितें, हँडल करप म्हणजे अशें की अचानक न्ही एट द 11th hour म्हणटा तशें अचानक अशे तरेन जेन्ना पळय चेंजीस जाता न्ही, आनी समजा चेंजीस जाल्यो
आणि तातूंतल्यान व्हडलो असो गुन्हो काय जायना, अशी व्हडली चूक केल्या अशी काय न्ही. बाबा सांगपाक जाता की आमकां अशें अशें कळ्ळां, तर आमी हें सांगतात म्हणून. पूण तें कशें सांगप आनी कशें मॅचअप करप न्ही, तें मात जमपाक जाय. आमची भांगराची चेन तुट्टा आनी तुट्टा आसतना ती सारकी करून घेता पळय, ती मागीर कळना, खंय ताका जॉयंट मारला तोच कळना. तें कसप सूत्रसंचालकाचें. फुडलो प्रश्न आसा अंजू साखरदांडे हांचो. तुमच्या सूत्रसंचालनाची सुत्रा ह्या पुस्तकाच्यो प्रती केन्ना उपलब्ध जातल्यो? हा मुद्दम हांगाच घेवन आयला सूत्रसंचालन एक अणभव. हे खरें म्हाका सांगपाचें नाशिल्लें, फक्त जालें कितें, लॉकडावना खातीर हें पुस्तक 26 डिसेंबर 2020 ह्या दिसा म्हणजे उजवाडा आयलां. कोविडाक लागून ISBN नंबर मातसो मेळपाक म्हाका कळाव जालो. आज सुद्दां तीच, आनी म्हाका हो प्रश्न खंयच्या तरी हातूंतल्यान अपेक्षीत आशिल्लो म्हणजे आशिल्लोच. आज सुद्दां भासाभास केल्ली हांवें की बाबा ISBN केन्ना येतलो काय म्हणून, कित्याक 6 म्हयने जाले. पूण म्हाका अशें दिसता की संजना पब्लिकेशन्स, दिनेश बाब हांचे म्हणसर हो मुद्दो पाविल्लो आसा. बेगींतल्या बेगीन अशें आतां तरी हांवें म्हणपाकूच जाय, बेगींतल्या बेगीन साखरदांडे बाब हें पुस्तक सगळ्या म्हणसर पावतलें. आनी मराठींतलें पुस्तकूय बीन जुलय म्हयन्यान येता. म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता. फुडलो प्रश्न आसा बिपीन शिंकरे हांचो. Protocol to my knowledge is set by the organizers. But can you compare if he or she feels need to be make some changes in it? Very good question. Protocol, it is set by the organizers. Yes, very fine. But sometimes what happens that if a person who is comparing, if he or she knows the position or the person, okay, very well, then he or she has to convey it to the organizer. एकदा अशें आसता की बाबा, that's why we have to meet the organizers at least twice or thrice. We have to meet the organizer. We have to get confirm the names, and then we can discuss with the organizers, and then we can settle with the protocol type. खूब फाटी अशें जाता की ऑर्गनायझरांक दिसता की ताका पयलो मान दिवचो, आनी एज अ कॉम्पियराचें हांगा कांयच नासता. कॉम्पियर कितें करता, ऑर्गनायझरान जें लिस्ट दिलां त्याच प्रमाण ते वतात. पूण तुमी विचारला पळय न्ही, रायटली यू हॅव पॉयंटेड आउट, समटायम्स इट हॅपन्स सो दॅट वी फील दॅट सो अँड सो म्हणजे कोण की अमक्याकूच बाबा दिवपाक जाय. Now it is the choice of the organizer. We cannot do, because we are also invited and we are also called as such. We can say that it is on the duty that we are doing. आणि बाबा ताका ऑर्गनायझराक आमी ताणें सांगलां तें दिवपाचें. पूण मागीर कितें जाता, मागीर न्ही पब्लिकान न्ही एक चर्चा जाता, अरे ताका पयलीं दिवपाचो बरें मान, हाका कित्याक दिलो, आनी तो सगळो मागीर बोट कोणाक दाखयता, जो कोण एनावन्स करता पळय न्ही ताका बोट दाखयतात. हांव तुमकां सांगता बिपीन, आय वूड लायक टू शेअर वन ऑफ द एक्सपिरियन्स. एक फेलिसिटेशन सत्काराचो एक सुवाळो आशिल्लो. द थिंग हॅपन इज दॅट द पीपल ऑन द स्टेज दे, आय थिंक दे ग्रॅब द टायम, खूब टायम घेतलो तांणी, आणि ते नो डाऊट दे एक्सप्रेस देर व्ह्यूज सो, आय मीन रायटली म्हणटात तशें, जावं व्हेरी व्हेरी वायडली. आनी जेन्ना एक्च्युअल जेन्ना सत्कार आशिल्लो पळय न्ही, 5 जाणांचो सत्कार आशिल्लो, अचानक ऑर्गनायझर आयले आनी म्हाका म्हणपाक लागले, बेगीन म्हणपाले गुठ लावन घे. आतां ते गुठ लावन घे म्हणजे कितें गुठ लावन घे, आपयला तर लोकांक फेलिसिटेशना खातीर, आनी मागीर टायम तर ना न्ही, कित्याक चीफ गेस्टाक वचपाक जाय आशिल्लें. जेन्ना हांव स्टेजी वयल्यान देंवून जेन्ना वतालें न्ही, तेन्ना एकट्यान म्हाका सरळ येवन म्हणलें, रुपाबाय सत्कार कोणाचो आशिल्लो, ताजे विशीं मातशें अशें उलोवंक जाय आशिल्लें न्ही, तुमी 2-2 उतरांनीच हें केलें न्ही, काबार केलें न्ही, मागीर सत्कार सुवाळो कोणाचो तर तो. आनी आय वॉज अनआन्सरेबल. हाव कॅन आय से, जेन्ना म्हणजे हे कोणाक कळपाक जाय. द मोमेंट आय वॉज टेलिंग ऑर्गनायझर, बाबा अमके अमके सत्कार, ताकाय म्हणून टायम आसता, ताकाय म्हणून एक वेळ दिवचो आसता. सो इट बिकम्स समटायम्स अ डिफिकल्ट सिच्युएशन. गुड क्वेश्चन. फुडलो प्रश्न बिपीन शिंकरे हाणूच विचारला. शेअर सम इन्स्टन्सेस एज टू हाव युअर कंपेरिंग जर्नी बियॉन्ड द स्टेट बॉर्डर्स बिगेन. Bipin, I am the subject teacher of Hindi, and I was going to Karnataka, Mangalore, then Mumbai, Delhi, Rajasthan and Gujarat to present the papers.
आणि दॅट टायम वॉट हॅपन दॅट वी वर प्रेझेंटींग अवर रिसर्च पेपर आणि थंय मागीर कोणाची वळख जाता. सो द मोमेंट लायक द पीपल नो दॅट यू आर द कॉम्पियर, I got an invitation to go to Rajasthan, Gujarat, and there I did my job of comparing to Delhi also, then in Karnataka, even abroad also, because my colleagues, they were knowing that I have been doing the comparing for last 25 years. So at Cambodia, then in Indonesia also, they asked me that you, madam, you only take the charge of this comparing. We are not doing it. It is your duty, and it is the thing is that you have to do it. So that's how. भांगराळें गोंय मेंगलोराक जेन्ना जालें तेन्ना थंय बीन निवेदन केलें, मुंबय जालें तेन्नाय बीन निवेदन केलें. म्हणटकच जाता कितें की वन्स यू आर ऑन द स्टेज, वेन यू आर परफॉर्मिंग द शो इन द शो, ओके, अशें न्ही की आमी 25 लोकां खातीर आमी प्रेजेंट करता. द थिंग इज दॅट मेनी पीपल कम एंड देन दे टेक युअर फोन नंबर. आनी द थिंग इज दॅट म्हजे चडशे अशे हिंदी सब्जेक्ट जाल्ले कारणान दुसऱ्या राज्यांतलेय बीन म्हजी वळखीचीं आसात, सिनियर्स आर देर. So sometimes they ask, now what is your hobby apart from the teaching, what you do? So I say I do acting, then I write and I do comparing. So he maji ek samko passion kaso. So yes, tell us, sometimes you will come here or there, then you do the program. That's how. ओके, हो प्रश्न माहीर बोरकार हाणें विचारला. What are your experiences regarding comparing the same program in different languages? Sorry? What are your experiences regarding comparing same program in different languages? Oh, best question of the hour म्हणटा. Same program दुसऱ्या language. The name is Mahir, no? Vaidehi? Mahir Borkar. Mahir Borkar. Mahir Borkar, I have done the programs, same program in different languages. Why? Because I have been doing the program in Konkani. Later on, Hindi also I took. मराठी तितले अशें करूना, बट समटायम्स चान्स म्हणटा आसतना समजा सांगलें म्हाका आयोजकान that you have to do the program in Marathi, that also I did. English also I am doing. Now thing is that हांगा कशें आसता की रिडींग आनी द एक्सप्रेशन आनी उच्चारण हें तुमकां पयलीं घडोवचें पडटा. यू हॅव टू बी वेरी मच फ्लुएंट इन ऑल द लँग्वेजीस. यू हॅव टू बी वेरी मच फ्लुएंट, आनी तेन्ना let it be the program. Like for an instance, I will give you the instance of one program only, Bhangrale Goy. We have staged, I think, 125 programs, Bhangrale Goy. Okay, Golden Goa, Purnananchari, सगळे ताजे सर्वे सर्वा म्हणटा तशें. आनी 125 प्रोग्राम काय मायजूय जाले आसतले आतां म्हणसर. नाव आय वॉज कंपेरिंग, देन मेनी अदर, अनंत अग्नी वॉज ऑल्सो हॅड कंपेयर्ड फॉर दॅट प्रोग्राम. सगळ्यांनी कंपेरिंग, पंकज नमशीकर ऑल्सो हॅव कंपेयर्ड. आतां जाता कितें की सपोज लायक द सेम स्क्रिप्ट आमी इफ वी आर रिपिटींग द सेम तेच केलें न्ही जाल्यार ऑडियन्स वील ऑल्सो गेट बोरींग जातलें न्ही. ते मागीर म्हणटलें न्ही हांगा नवें कांयच ना न्ही. बट हांगा कितें जाता, हांगा स्क्रिप्ट म्हणटा ती परत परत चेंज म्हणटा आसतना आतां ती कितें आसा, वर्ड टू वर्ड वी कॅनॉट रायट. आय वील कम टू युअर पॉयंट, लेट मी फिनीश दीस. वर्ड टू वर्ड आमी ती केन्नाच बरयना. मुडा प्रमाण एकदां अशें आसता, क्रावडाचो मूड वेगळो आसता, पदां सगळीं म्हणजे सॉंग्स दे आय मीन दे चेंज, ऑर द सिंगर्स ऑल्सो. समटायम्स बिंदिया वील सिंग, समटायम्स दॅट सॉंग ओनली गौतमी वील सिंग. सो वी हॅव टू चेंज अवर कंपेरिंग स्टायल अँड कंपेरिंग ऑल्सो. तुम्ही जे म्हणटात पळय न्ही की एकूच कंपेरिंग वेगळ्या वेगळ्या भशेन, आय थिंक दॅट द कॉम्पियर शूड बी फ्लुएंट इन ऑल द लँग्वेज, देन ओनली यू कॅन डू इट. अँड दॅट टायम द प्रोनावन्सिएशन, लँग्वेजीचे जे पळय नॉलेज म्हणून आसता. आतां ओके, आतां समजा आतां म्हाका मातशी अशी कितें कन्नड कळटा, म्हाका मातशी अशी बेंगोली कळटा, म्हाका मातशी मातशी कळ्ळी म्हणजे ना. यू हॅव टू बी इन दॅट. म्हणजे त्या भाशेचो जो पळय बाज आसा न्ही तो तुज्या भितर आसपाक जाय. देन यू कॅन मोल्ड एंड यू कॅन चेंज द वर्ड. म्हणजे कशें आसता, एक्चुअली हांव जाल्यार ह्या विचाराक म्हजे एक वेळ म्हणजे म्हाका दिसता तशें, जेन्ना तूं सूत्रसंचालन करता न्ही तेन्ना तुका ती अक्षरां न्ही सारकी अशी दिसतात आनी मागीर तुका तो आपोआप तो फ्लो येता. प्रोग्राम तोच आसूं, तुका समजा कोणें सांगलें की ह्या कार्यक्रमाचें निवेदन तुवें हिंदीन करपाक जाय, तुजे कडेन जर ती भास आसत, तुजे कडेन जर ती उतरां आसत आनी तुका तो एक कॉन्फिडन्स आसा, येस आय कॅन डू इट, जाल्यार मागीर नो हार्म. बट गूड क्वेश्चन, आय लायक.
फुडलो प्रश्न सुचिता पै हांणी विचारला. प्लीज शेअर द एक्सपिरियन्स ऑफ लोकोत्सव पणजी. आता कितले म्हणून एक खूप एक्सपिरियन्सीस आसा सुचिताबाई म्हजे कडेन. मॅनी कितले म्हणून सांगू, आतां कितलींशींच वर्सां हांवें लोकोत्सवाक निवेदन केलें. एकदां कितें जालें खबर आसा, ते दोन खूब आसात पूण एकूच म्हाका जो आतां सद्याक तरी जो याद जाता तो सांगता. एकट्या कोणाची चावी शेणिल्ली आनी लोकोत्सव म्हणजे तुमकां खबर आसा की आय वॉज डुईंग द कंपेरिंग इन कोंकणीन सांगताले, हिंदीनय बी सांगताले, कित्याक हिंदीचोय क्रावड थंय आसतालो. मदीं मदीं मराठी सांगची पडटाली. अशें न्ही की म्हाका ह्यो सगळ्यो भाशो कळटा आनी त्या भाशेचें हांव प्रदर्शन करतां, तो विचार म्हज्या तकलेन केन्नाच येवना. फक्त इतलेंच, क्रावड आसा पळय तो बिगर गोमंतकीय आसा. बिगर गोमंतकीय म्हणटा आसतना हिंदीचो आसा, मराठीचो आसा, फॉरेनरूय आसा. आतां फॉरेनरांक हांव सांगता, खंय तरी आमकां लोकां म्हणसर तें पावोवपाक जाय न्ही. एका मनशाची चावी शेणली, आतां तो बाबडो सादोसो मनीस, ताका कोण ऑर्गनायझर आनी कोण कितें म्हणून तो येवन तो सोदीत रावलो. मदीं कोणें तरी म्हाका सांगलें, कोणाची तरी चावी सांपडल्या, मातशी मायकार अनावन्स कर. हांवें मायकार अनावन्स केलें. मायकार अनावन्स केलें म्हणजे कितें, कोंकणींतल्यान अनावन्स केलें, कोणाची तरी चावी मेळ्ळ्या, अशें आसा म्हणून. ताज्या बावड्याक तर रातच्याक खबरूच ना. रातचे 10 जेन्ना तो लोकोत्सव 9:30, 10, पावणे 10 कितले जालें, सगळें जाल्या उपरांत मागीर तो आयला म्हणपाक कितें, आपल्याची चावी म्हणजे हमरा चाबी गुम हो गया ही जी बोलो. हांवें चाबी गुम हो गया. हांवें म्हणलें 4 फावटी तरी सांगलें तूं खंय आशिल्लो. मागीर कळ्ळें की ताका कोंकणी कळना म्हणून. तेच जर हांवें जर तेन्नाच जर ताका जर हिंदींतल्यान म्हणजे अनावन्समेंट करता आसतना जर हांवें जर हिंदींतल्यान जर सांगिल्लें न्ही आनी ताजो तें जेन्ना पळय आयकलें न्ही तेन्ना मात म्हाका खरेंच वायट दिसलें. कित्याक ताजी आवय खंय दुयेंत आशिल्ली, GMCन आशिल्ली, बावडो थंय वचूंकूय शकनाशिल्लो. आनी म्हाकाच मागीर खंय तरी मनाक खालें की हांवें ताका 2-3 वरां तो म्हणटा हम इधर ही बैठन रे, अभी तो चाबी मिलत है, अभी तो चाबी मिलत है म्हणून. तो एक आसा. आनी खूब लोकोत्सवाक म्हणटा ते न्ही भरभरून जेन्ना दाद मेळटा, लोक जेन्ना अजुनूय आतां फाटलीं कितलींशींच वर्सां लोकोत्सवाक हांव वचूं ना, म्हणजे निवेदन करपाक वचूं ना, 4 वर्सां जातलीं. पूण अजुनूय लोक याद करतात पळय न्ही की तें तुजें निवेदन क्लास, तें तुजें निवेदन, अशें लोक म्हणटात, हांव म्हणना. मनाक बरें दिसता. खूब अणभव आसात लोकोत्सवाचे. आणि लोकोत्सवाचो तो एक सगळे दुसऱ्या राज्यांतले लोक येवन ते नृत्य प्रदर्शन करतात, नाच, तो एक वेगळोच अणभव आसता. आनी म्हाका दिसता न्ही, हांवें लोकोत्सवाची स्क्रिप्ट म्हणटा ती केन्नाच बरोवंक ना. ते नाच आनी तो स्टेज आनी तो सगळो आटाप पळोवनूच निवेदन केलां. म्हाका जर आतां कोणें विचारीत लोकोत्सवाची एक स्क्रिप्ट दी, म्हजे कडेन कांयच ना. फुडलो प्रश्न कात्यायनी घाटवळ हांणी विचारला. वेगवेगळ्यो भाशा कंपेरिंग करतना वापरपाक कितले इम्प्रेसिव्ह जाता. वेगवेगळ्यो भाशा वापरतना वेगवेगळ्यो भाशा कंपेरिंग करतना वापरप कितले इम्प्रेसिव्ह जाता. कात्यायनी बाय प्रोग्राम जसो आसता न्ही, आतां समजा एक प्रोग्राम आसा आनी तो आतां प्रोग्राम कोंकणींतल्यान आमकां करपाक जाय, तूं कोंकणींतल्यान कर. मराठींतल्यान करूंक जाय, मराठींतल्यान. आतां एकाच प्रोग्रामाक समजा जर अशें आसत, एक एकदां जाता कितें, ऑर्गनायझरूच सांगता. म्हाकाय अशे खूब अणभव आसा की ऑर्गनायझरानूच सांगिल्लें आसा, रुपा पळय अमक्या अमक्याक जेन्ना तूं पळय भाशण करपाक आपयतलें न्ही तेन्ना तूं हिंदींतल्यान मातशें हें कर, कित्याक ताका कांय कळना म्हणून. जावं थोडेशें न्ही मातशें इंग्लिशीन घ्या, कित्याक अशे क्रावड आसा आनी तांकांय बीन तें कळपाक जाय. एक एकदां अशे प्रोग्राम आसा फक्त हिंदींतल्यान करा, फक्त कोंकणीन करा, फक्त इंग्लीश कर. हांगा म्हाका दिसता इम्प्रेशन अशें म्हणून न्ही, जर तर आमकां जर ती गरज आसा, आतां ती गरज आतां समजा एक खंयचे तरी एक आतां हें आसा, यत्र नार्यस्त पूजन्ते तत्र रमन्ते देवता. आतां हें संस्कृतांतलें सुभाशीत समजा आसा आनी ताजो अर्थ आतां कोण बसला म्हज्या मुखार, हांव कोंकणींतलो प्रोग्राम आसा न्ही, तर कोंकणींतल्यान सांगपाक जाता. वेगळ्यो वेगळ्यो भाशा केन्ना येता, जेन्ना प्रोग्रामाचें स्वरूप पळोवनूच आमकां वेगळें. म्हणजे अशें न्ही आतां एक पॅरेग्राफ इंग्लिशीन उलयलो, मागीर एक पॅरेग्राफ हिंदीन उलयलो, मागीर खंय तरी म्हणून कितें सूत्रसंचालन सामकें प्रभावी जातलें अशांतलो भाग न्ही. गरज जर आसा, सामकीच गरज आसा. म्हाका याद जाता, बरो प्रश्न विचारलो तुवें. विलासराव देशमुख जी गोंयान आयिल्ले. आतां विलासराव देशमुख जेन्ना आयिल्ले तेन्ना ऑर्गनायझरान म्हाका सांगलें, विलासराव देशमुख जेन्ना पळय येतले पळय न्ही तेन्ना मराठी, म्हणजे तांकां जेन्ना तूं सांगतलें पळय न्ही भाशण तेन्ना मराठीन सांग आं,
मराठीन मात सांग अशें म्हणून मुद्दाम सांगलें न्ही तेन्ना मराठी. पूण त्याच स्टेजीचेर आनी एकटो हिंदीचो ऑफिसर बशिल्लो. आतां ताका कोंकणीय कळना मराठीय कळना आनी तो फक्त हिंदी उलोवपी. तेन्ना ताणीच सांगलें आनी ताका जेन्ना आपयतलें न्ही तेन्ना ताका हिंदींतल्यान सांगा म्हणून. सो म्हाका तें वेगळें कळचें म्हणून कितें अशें म्हणना की समजा आनी म्हाका आतां समजा 10 भाशो येता आनी 10 भाशांतल्यान जर हांवें एक पॅरेग्राफ एक लायन समजा जर हांवें जर दुसरें जाल्यार तें सामकें प्रभावी जातलें अशें हांव म्हणूंक शकना. पूण जी गरज आसा ती गरज सूत्रसंचालनाची तूं प्रभावी भाशेंतल्यान जी गरज आसा तितलीच तूं जेन्ना तूं मांडटा आनी तूं जें पळय उलयता न्ही तें कशें आसता. हांव एक सूत्रसंचालन करतां म्हज्या मुखार प्रेक्षक बशिल्लो आसा आनी हांगा माचयेचेर कोण आसा हांगा माचयेचेर आसा सगळे आमचे मानेस्त आसा. आतां हांव कोण जाता हांव मदीं तांच्या मदीं जाता म्हणजे हांगासरलें हें थंय पावप थंयचें आसा तें हांगा घेवप. हांव एक दुवो कसो जाता तो मात म्हणजे जो प्रोग्राम आसा जी कार्यक्रम आसा तो हांवें हँडल म्हणटा तसो करपाक जाय. हांगा भाशेचो हें असो येना म्हणजे कितें 4 भाशांतल्यान सांगतलें म्हणून तूं बाबा सगळो तूं सांबाळून घेतलें अशें जायना. फुडल्या निप्ती काणकोणकर हांणी विचारला, मॅम, इफ नॉर्मली आय एम यूज्ड टू कंपेअर इन इंग्लिश and if gets an opportunity to compare in Konkani language, which I love to do, but never did it before. What is your suggestion to me? You have been doing it in English, right? And if you get the opportunity to do it Konkani, I will say that go for it. Why only Konkani? If you get the chance to go, if you love Marathi, if you love Hindi, please go for it. If you find full confidence in doing the comparing in any other languages rather than in English, of course you are most welcome. इतलेच प्रश्न घेता. खरं तर तुमच्या अनुभवाच्या सागरान म्हाकाय बीन आनी सगळ्या प्रेक्षकांकूय बीन आनीकूय भावन दिसता आनीकूय पेवन दिसता. पूण वेळेचें बंधन आशिल्ल्या कारणान हांव प्रश्न हांगाच सोंपयता. सगळ्या मानेस्तांक तांच्या प्रश्नाची जाप मेळ्ळी अशें धरता आनी कार्यावळ मुखार व्हरता. भौमानीस डॉक्टर रुपाचारी, तुमचे रसाळ आनी समजीकतायेचें उलोवप मनाक घर करून गेलें. सूत्रसंचालन करतना येवपी खूब म्हत्वाचे अशे अनुभव तुमी आमकां सांगले. तांचे विशयी गिरेस्त अशी म्हायती तुमी आमकां दिली. तुमच्या मोलादीक मार्गदर्शना खातीर पलाश अग्नी स्टुडियोज तुमचे उपकारी आसा. तशेंच आमचे कार्यावळीक भरभरून वाव दिवपी प्रेक्षकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्यावळीची म्हायती तुमच्या मेरेन पावोवपा खातीर कांय प्रसार माध्यमांचो हातभार आसा तांचे लेगीत हांव मना काळजांतल्यान उपकारी. कार्यावळीच्या निमाणे कडेन एक म्हत्वाची सुचोवणी. 27 जून म्हळ्यार फाल्यां सूत्र सप्तकाचे 5वें सत्र जातलें सांजे 6 वरांचेर. जशी स्टुडियोत जावपी कार्यावळीची निवेदनां असतात, माचयेर जावपी कार्यावळीची निवेदनां असतात, तशेंच पारिवारीक कार्यावळीची निवेदनां असतात. आनी हाचेर उलोवपा खातीर आमकां लाभल्यात भौमानीस पंकज नमशीकर. आमचे फाल्यांच्या कार्यावळीक तुमी असोच प्रतिसाद दितली अशें मागता आनी आयच्या पुरतो तुमचो निरोप घेता. सगळ्यांक बरी सांज जावं येता. देव बरें करूं. देव बरें करूं.